सारखं येऊन या सारखं येऊन Sojau, wadam kadi sona. I thought this would be the kona sona. Tui love me, kona I thought this was like powder म्हगेल नाव पिटर. आम्ही वर्साचो हो सजाव करता, वर्सान वरस करता आणि पयलीं सान करीत येयल्या आणि आता आमी सगळीं जाण येयल्या हो सजाव हे करपाक. आणि वर्षापासून पाऊस हय हय बरो लागला आमकां. पयलीं पावस नासलो म्हण आमकां खूब टेन्शन नासलें, पूण आतां पावस येयलो म्हण आमी सजाव गायला पावस येयला. बरें जालें.